राखून तू रावलाय मोडा मोगान सोम्या उण्या रुपार लिपून आजारा साय सदा राखून तू रावलाय मोडा मोगान सोम्या सर पडून तुका भक्तीन वंदिता निजा देवा तुका आराधिता सर पडून तुका भक्तीन वंदिता निजा देवा तुका आराधिता दैविका कुल तुझी भोगली सोम्या आम्ही वेंगेन तुझ्या घेतलाय आखी आम्ही तरी दैविका कुल तुझी भोगली सोम्या आम्ही वेंगेन तुझ्या घेतलाय आखी आम्ही तरी सर पडून तुका भक्तीन वंदिता निजा देवा तुका आराधिता सर पडून तुका भक्तीन वंदिता निजा देवा तुका आराधिता सोम्या मोक्तो केलोय आमचो मोते दयेन तुझे कावणे तावून तुवें कुर्सा पर्यान सोम्या मोक्तो केलोय आमचो मोते दयेन तुझे सर पडून तुका भक्तीन वंदिता निजा देवा तुका आराधिता सर पडून तुका भक्तीन वंदिता निजा देवा तुका आराधिता कष्टा वेळार भक्तीन गायली तुझी स्तुती भोगली सोम्या आम्ही तुझी सकतवती कष्टा वेळार भक्ती गायली तुझी स्तुती भोगली सोम्या आम्ही तुझी सकतवती सर पडून तुका भक्ती वंदिता निजा देवा तुका आराधिता सर पडून तुका भक्ती वंदिता निजा देवा तुका आराधिता हालेलुया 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 मुगाच्या बाबानो आनी भयणीनो सक्रमेंतांत ह्या वोंड्या रोपार हजर आसच्या आमच्या सोम्या जेजूचेर आमी आमची दिश्ट खंचोवया. ह्या घडये सर्व आमचे कश्ट दूख पिडा आनी हेर सर्व समस्ये सर्व आमची खंत बेजाराय आनी हुस्को आमी विसरया. आमचो भावार्थ आमी सोम्यांचेर खंचोवया. आमचो देव आमचो मोग करता. आमचो देव आमच्या कुमके घेता. आमचो देव आमकां राखता आनी सांबाळता, आमकां सडवण दिता. आमचो देव आमकां जीव दिता.
आमचो देव आमचे खातीर कितेंय करूंक तयार आसा. ह्या ताच्या मोगाक आमी आमचो मान बागोवया. ताणें आमची सडवण केला, आमकां नितळ केला, आमकां पवित्र केला, आमकां ताचीं भुरगीं जावन ताणें केल्यांत. हे सर्व बरेपणाक आमी आभार मानून आमचो मान आमी बागोवया, ताका आमी आराधन करया. तुमची जबाब जावं, आमी तुका आराधन करता. आमी तुका आराधन करता. उंड्या रुपार आमचे खातीर हजर जाल्ल्या जेजू, आमी तुका आराधन करता. आमचे खातीर मनीस जाल्ल्या जेजू, आमी तुका आराधन करता. आमचे खातीर ह्या संवसारांत आयिल्ल्या जेजू, आमी तुका आराधन करता. आमचे खातीर खुर्सार मरण पावल्ल्या जेजू, आमी तुका आराधन करता. आमचे खातीर रगत वरायिल्ल्या जेजू, आमी तुका आराधन करता. आमचे खातीर जरबनांनी मार केल्ल्या जेजू, आमी तुका आराधन करता. आमचे खातीर अपमान भोगल्ल्या जेजू, आमी तुका आराधन करता. आमचे खातीर मस्तकार कांट्याचो मुकुट घेतल्या जेजू, आमी तुका आराधन करता. आमचे खातीर विणगो जाल्ल्या जेजू, आमी तुका आराधन करता. आमचे खातीर आंबट वायन पियेल्ल्या जेजू, आमी तुका आराधन करता. आमचे खातीर बालयेन तुजें काळीज पापसूंक दिल्ल्या जेजू, आमी तुका आराधन करता. दुस्मनांक बक्षिल्ल्या जेजू, आमी तुका आराधन करता. खोडकारांक गूण केल्ल्या जेजू, आमी तुका आराधन करता. केप्यांनी आयकशें केल्ल्या जेजू, आमी तुका आराधन करता. मोन्यांनी उलोयशें केल्ल्या जेजू, आमी तुका आराधन करता. कुरड्यांक दीस दिल्ल्या जेजू, आमी तुका आराधन करता. थोंट्यांनी चलाशें केल्ल्या जेजू, आमी तुका आराधन करता. मेल्ल्यांक जिवंत केल्ल्या जेजू, आमी तुका आराधन करता. शतपतीच्या चक्राक गूण केल्ल्या जेजू, आमी तुका आराधन करता. जायराच्या धुवेक गूण केल्ल्या जेजू, आमी तुका आराधन करता. पेद्रूच्या ससुमायचो ताप गूण केल्ल्या जेजू, आमी तुका आराधन करता. रक्त सावेच्या स्त्रियेक गूण केल्ल्या जेजू, आमी तुका आराधन करता. हार मारलेल्या गूण केल्ल्या जेजू, आमी तुका आराधन करता. वेदवेच्या पुताक जिवंत केल्ल्या जेजू, आमी तुका आराधन करता. देवसराच्या बांदपासांतलें सुटका दिल्ल्या जेजू, आमी तुका आराधन करता. नालकोदीच्या बरें केल्ल्या जेजू, आमी तुका आराधन करता. लाजराक जिवंत केल्ल्या जेजू, आमी तुका आराधन करता. आम्हा सर्वांक तुज्या जिवंतपणांत एक केल्ल्या जेजू. आमी तुका आराधन करता. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ergan tuka Jesu, ergan tuka Jesu, ergan tuka Jesu, koglap tuka Jesu, koglap tuka Jesu, koglap tuka Jesu, महिमा तुका Jesu, महिमा तुका Jesu, महिमा तुका Jesu, नमन तुका Jesu, नमन तुका Jesu, नमन तुका Jesu, प्रणाम तुका Jesu, प्रणाम तुका Jesu, जय जय तुका Jesu, जय जय तुका Jesu, जय जय तुका Jesu, वंदन तुका Jesu, वंदन तुका Jesu, वंदन तुका Jesu, होगलाप तुका Jesu, होगलाप तुका Jesu, होगलाप तुका Jesu, आराधन तुका Jesu, आराधन तुका Jesu, आराधन तुका Jesu. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. ओकेच्या भावांनो आनी भयणींनो, आमचो देव जावन आसा सर्व पदवेदार, आमचो देव जावन आसा. आमकां जैत दिवचो आमचो सडवणेचो देव, जैत दिवचो झुजारी तो आमचे खातीर झुजता, आमचे खातीर आपलो प्राणच दिता. ह्या आमच्या देवाक आमी आराधन करन हें गीत आमी गावया. Jesus,
सगुरा आराधन तुका मुगाच्या भावानो आनी भयणीनो, जो आमच्या वांचलांत 5 अध्यायांत आमी पळयता वो जेजून करचें एक वर्तें अजाप. 38 वर्सां तावन पिडेन वळवळतेल्या मनशाक जेजू विचारता, तुका बरो जावंक खुशी आसा? हेंचो सवाल आज जेजू म्हाका आनी तुका विचारता. तुका बरो जावंक खुशी आसा? ह्या सवालाक म्हजी आनी तुजी जाप कितें जावन आसा? जेजून त्या व्यक्तीक तूं बरो जावंक खुशी आसाय म्हूण विचारलें. जेजून विचारलें कित्याक? कित्याक तो जाणा आसलो ताची वर्ती आशा, ताच्या काळजाची अत्रेक तो जाणा आसलो. आपणें त्या ताळ्यांत देवोंक जाय, हांवें बरें जावंक जाय म्हणली खतखती आशा ताचे थंय आसले. आनी त्या देखून जेजू ताचे लागीं विचारता, तुका बरो जावंक खुशी आसा? पूण मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, ताचे थंय खुशी आसली जाल्यार काळजांत तावन तो अत्रेकतलो. ताचें मन ताका सांगतलें त्या उदकांत देवोंक जाय म्हूण सांगून बरें जावची आशा, संपूर्ण आशा ताचे थंय आसली. पूण तो त्या ताळ्यांत देवोंक तो शकलो ना. ताका देवयतलो ताचो म्हणलो कोणी नातलो. तर आमी बरें जावंक 2 संगती गरजेचे. एक आमचे थंय आसूंक जाय बरें मन, नितळ काळीज, काळजाची अत्रेक, हांवें बरो जावंक जाय म्हूण सांगून. आनी खंडीत जावन ही आशा आम्हा हर एकल्या थंय आसा. आमी सर्व बरें जावंक शेतांव, आमी सर्व गूण जावंक शेतांव, आमी सर्व बरेंपण सोडूंक, आमची सडवण आमी सोडूंक आमी आशेताव. आनी दुसऱ्या सुवातेर मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आमी सर्व आमच्याच सक्तेन आमी बरें जावंक साध्य ना. आमी आमच्याच सक्तेन आमी बचाव जावंक साध्य ना. आमकां कुमकेचो हात जाय, आमकां कुमक करतलो जाय. आमी आमच्याच सक्तेन आमी असक्त आनी असहायक आमी जावन आसाव. देखून आमच्या असतकायेंत जेजू आमची सकत जावंक पावता. आमच्या सर्व असहायकपणांत जेजू आमकां सहाय करता, जेजू आमकां कुमकेक येता. देखून आमी आमचो भावार्थ आमी जेजू थंय आमी खंचोवंक जाय. आमी सर्व बरें जावंक आशेताव, बरें करूंक आशेताव, पूण आमी चुकताव, आमी थकताव, आमी परत परत पडताव. पूण जेन्ना आमी खऱ्या काळजान आनी नितळ मनान बरें जावंक आमी आशेताव, गूण जावंक आमी आशेताव, पातकांत तावन जैत जडोवंक आमी आशेताव, तवळ जेजूच आमच्या कुमकेक येता. तोच आमकां आदार जाता, तोच आमकां नितळ करता, बचाव करता, आमकां गूण करता, आमकां बरें करता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, सर्व आमच्या असक्तपणांत जेजू आमच्या कुमकेक येता. तो आमकां सकत दिता.
सर्व आमच्या सहाय्यकपणांत जेजू आमकां कुमोवंक करता. आमच्या कुमकेक तो येता, आमकां सांगात तो दिता. तर नितळ काळजाच्या त्रेगान आनी नितळ मनान सर्व आमच्या असक्तपणांत आनी असहाय्यकपणांत आमी जेजूक उलो मारया. तुमची जबाब जावं, जेजू आमच्या कुमकेक ये. जेजू आमच्या कुमकेक ये. जेजू सर्व आमच्या कश्टांत, जेजू आमच्या कुमकेक ये. सर्व आमच्या दुखांत, जेजू आमच्या कुमकेक ये. सर्व आमच्या समस्यांत, जेजू आमच्या कुमकेक ये. सर्व आमच्या अडकळींचेर, जेजू आमच्या कुमकेक ये. सर्व आमच्या असक्तपणांचेर, जेजू आमच्या कुमकेक ये. सर्व आमच्या पिडेंत, जेजू आमच्या कुमकेक ये. सर्व आमच्या बेजारायेंत, जेजू आमच्या कुमकेक ये. सर्व आमच्या निराशपणांत, जेजू आमच्या कुमकेक ये. आमच्या एकसुरपणांत, जेजू आमच्या कुमकेक ये. पातकाची ओढणी येताना, जेजू आमच्या कुमकेक ये. कुडीची ओढणी आमकां दोसताना, जेजू आमच्या कुमकेक ये. पातकांत आमी पडताना, जेजू आमच्या कुमकेक ये. मतेची विराराय बघताना, जेजू आमच्या कुमकेक ये. दुबाव आमचेर उपजाताना, जेजू आमच्या कुमकेक ये. जिणयांची जडाय बघताना, जेजू आमच्या कुमकेक ये. वायटाक आमी सांपडताना, जेजू आमच्या कुमकेक ये. खेरांनी आमकां वायट करताना, जेजू आमच्या कुमकेक ये. खेरांनी आमकां सांडून घालताना, जेजू आमच्या कुमकेक ये. सर्व आमच्या सलवणेंत, जेजू आमच्या कुमकेक ये. आमच्या वावरांत, जेजू आमच्या कुमकेक ये. आमच्या शिकपांत, जेजू आमच्या कुमकेक ये. आमच्या फुडारांत, जेजू आमच्या कुमकेक ये. आमच्या बेसांत, जेजू आमच्या कुमकेक ये. आमच्या बेसांत विश्वासी रावंक, जेजू आमच्या कुमकेक ये. झुज बेगीनच रावंक, जेजू आमच्या कुमकेक ये. शांती समाधान स्थापीत जावंक, जेजू आमच्या कुमकेक ये. तुमची जबाब जावं, जेजू तांच्या कुमकेक ये. जेजू तांच्या कुमकेक ये. सर्व आमच्या पिडेस्त भावा भयणी पासवतो, जेजू तांच्या कुमकेक ये. मरणाच्या तणीर आसल्ल्यांक, जेजू तांच्या कुमकेक ये. अवघडाक बली जाल्ल्यांक, जेजू तांच्या कुमकेक ये. प्रकृती विपोकाक बली जाल्ल्यांक, जेजू तांच्या कुमकेक ये. अन्याय अनितीक वळख जाल्ल्यांक, जेजू तांच्या कुमकेक ये. हेरांक रीण दिल्ल्यांक, जेजू तांच्या कुमकेक ये. रिणांत आसल्ल्यांक, जेजू तांच्या कुमकेक ये. लुकसाण जाल्ल्यांक, जेजू तांच्या कुमकेक ये. कामांच्या सोदनेर आसल्ल्यांक, जेजू तांच्या कुमकेक ये. सैरीक सोदून आसल्ल्यां पासवतो, जेजू तांच्या कुमकेक ये. भुरग्यांच्या देण्या खातीर आशेवन आनी मागोवन आसल्या सर्व जोड्यां पासवतो, जेजू तांच्या कुमकेक ये. मनस्ताप आसल्या सर्व कासारी जोड्यां पासवतो, जेजू तांच्या कुमकेक ये. शांती समाधान नातल्या कुटुंबां पासवतो, जेजू तांच्या कुमकेक ये. कोर्ट केस आसल्ल्यां पासवतो, जेजू तांच्या कुमकेक ये. वायटाक बली जाल्ल्यांक, जेजू तांच्या कुमकेक ये. वायट सवयेतावन सुटका आशेतल्यांक, जेजू तांच्या कुमकेक ये. वायट इश्टगतेतावन भायर येवंक आशेतल्यांक, जेजू तांच्या कुमकेक ये. सर्व तराच्या बंदपासांत सुटका मेळोवंक, जेजू तांच्या कुमकेक ये. सर्व आमच्या गरजेवंतांक, जेजू तांच्या कुमकेक ये. परगांवांत असल्या आमच्या कुटुंबादारांक, जेजू तांच्या कुमकेक ये. झूज चलोवन अशा गांवांत कश्टान संपडल्या आमच्या लोकांक, जेजू तांच्या कुमकेक ये. सर्व सोजेरां पासवतो, जेजू तांच्या कुमकेक ये. राजकीय सर्व मुखेल्यां पासवतो, जेजू तांच्या कुमकेक ये. आमच्या काळजाची आशा त्रेग, सर आमच्या सहाय्यकपण असक्तपण, जें कितें आमी बरें जावंक शेतां, जें खंयच्यांत आमी बरें पोवना शेतां, जें कोणांत हांवन आमी बरें पोवना शेतां, तें सर्व आमी सोम्यांच्या पांयां तळा दवरया. जर तर आमच्या कुटुंबांत कोणी वायट सवयाक बली जावन, अमल पियोवण्याक बली जावन, विविध रितीन वायट सवयांत आसून बंदपासांत आसा तर ताचें बरेंपण आशेवन त्या व्यक्तीक आमी जेजूच्या पांया तळा दवरया. जावंक बरो तो आमचोच भाऊ भयण, जावंक बरो वा घोव वा बायल, आमचेंच भुरगीं जावंक बरो, ती कोणी जावं तांकां आमी ह्या घडये जेजूच्या पांया तळा दवरया. जेजू लागीं मागया, जेजू तांच्या कुमकेक ये.
या आमच्या बाबाक या आमच्या बहिणींच्या कुमकेक तूं ये तुजो कृपेचो हात ताचेर दवर तिचेर दवर आनी ती बरी जातली म्हणलो बाबार्थ आमचो जावं. जर तर कोणी पिडेंत आसा तर त्या पिडेस्त बाबा भयणींक येवकरच आशा जेजू सरशी आमी हाडया आनी जेजू लागीं मागया. जेजू त्या बाबाक त्या भयणींक तुज्या कुटुंबादारांक तुज्या कुमकेक ये ताका आपोड ताका गूण कर. जेजू थंय आमचो बाबार्थ कंसवया आनी जेजू लागीं आमी मागया. प्रत्येक जावन आमी मागया आमच्या सर्व कुटुंबादारां जे कोण गल्फांत आसात थंयसर कश्टां सांपडल्यांत तांकां जेजूच्या पांयां तळा दवरया. जेजू तांकां रक्षण दिवं. जेजू तांकां सर्व रितीनी सांबाळून दी म्हण आमी मागया आनी सर तांच्या गरजांक पावोवन दी म्हण आमी मागया. तशेंच ह्या झुजा वरवीं विविध गांवांत विविध देशांत जायतो लोक कश्टार आसा, काम नासतना आसा, विविध जाय तसले वस्तू नासतना आसा. आमी कश्टार आसांव. ते सर्व कश्ट दूख समस्ये जेजूच्या पांयां तळा दवरया आनी खंडीत जावन जेजू आमच्या कुमकेक येतलो. ह्या बाबार्थान आनी बरवशान बरोवन आमचो बाबार्थ आनी बरवसो सोम्या थंय उसारन हें गीत आमी गावया. Rक्षक तू, दय दिवसो
वाचतलो संतोषान वाचतलो तुमचो म्यान गर्वसो तुमचो म्यान भद्रास्रो रक्षक तू दैदिवसो जिणे जुजा दैदिवसो. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. हो गुलाब जाऊन जेजू ख्रिस्ताक आता आणि सदा सर्वता जेजूच आमचो सुमी आता आणि सदांकाल. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. मोगाच्या बाबांनो आणि बहिणीनो आमी बरें जावंक जाय तर जें कितें जेजू आमकां फरमायता तें आमी करूंक जाय. जर ताचो आज्ञा आमी पाळिना तर ताणें सांगल्लें बरें आमी करिना तर कितेंच बरेंपण आमकां लाभचें ना. जेन्ना जेजू आरिगाराक ऊठ घे तुजें हांतूळ आनी चल म्हणलें तक्षण तो आरिगार जेजून सांगल्लें बरें करता. तो ताचें हांतूळ घेता आनी चलता आनी देवाचें उतर आमकां सांगता तक्षणच तो बरो जालो. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. तर मोगाच्या बाबांनो आनी बहिणीनो देवता हांव आमी बरेंपण जोडिचें तर आमी गूण जायचे तर आमी बचावी जोडिचें तर आमचें तें बरें आमी सर्व बरें जायचें तर जें कितें जेजू आमकां फरमायता तें बावार्थान आमी मानून घेवन त्या प्रमाणें आमी करूंक जाय. काना शहरांत लग्ना मटवांत मरयेन त्या सेवकांक सांगलें तितलेंच तो तुमकां कितें सांगता तें तुमी करा. आनी जेन्ना जेजून तांकां फरमायलें उदक मांड्यांनी उदक भरोवंक आनी ताणें सांगल्ल्या प्रमाणें ताणें केलें आनी थंयसर वर्तें अजाप जेजू करूंक शकलो. उदक आसलें वायन जावन बदल्लें. तर मोगाच्या बाबांनो आनी बहिणीनो आमच्या जिणेंत बरेंपण जोडिचें तर आमी जें कितें जेजू सांगता तें भावार्थान मानून घेवन त्या प्रमाणें आमी करूंक जाय. ताच्या खुशेक आमी खालतीमान घालूंक जाय आनी आमच्या जिणेचें रुपांतर जातलें. बरेंपण आमी जोडूंक शकतले हांव गूण आमी जातले हांव बचावी आमी जोडूंक शकतले हांव. तर ह्या घडये आमी सदांच देवाची खुशी करूंक देवाच्या उतरा प्रकार आमचें जिवीत आमी जियोंक देवाच्या उतराचेर आमचो भावार्थ खंचोवंक आमी देवाची कृपा मागया. सर्व आमी दिंबेर पडोवन आमी सोम्याचे आशिर्वाद मागता आसतना आमी सदांच देवाच्या खुशेक ताच्या उतराक ताच्या योजनांक आमी खालतीमान घालूंक जाय अशी कृपा आमी मागया. सोम्या तुज्या खुशे प्रकार म्हजें थंय जावं तुज्या उतरा प्रमाणें म्हजें थंय जावं तुज्या उतरा प्रमाणें हांवें चलोवंक तुवें सांगल्ल्या मेटांनी हांवें चलोवंक जायची कृपा तूं म्हाका फावो कर. आनी ह्या मारिफात म्हज्या जिणेंत हांवें बरेंपण भोगोवंक जिणेंत हांवें बरेंपण आदारूंक सर्व पिडेंतलें गूण जावंक सर्व बांदपासांतलें सुडका लाभोवंक म्हाका तुजें तावन फावो जातलें. तर सोम्या उक्तें कर म्हजें काळीज उक्तें कर म्हजें मन उक्तें कर म्हजें जिवीत तुज्या कृपेक तुज्या उतरा प्रकार जियोंक तुजी खुशेक विधेय जावंक संपूर्ण रितीन हांवें तुज्या उतरा प्रमाणें चलोवंक
हे देवा विचे सक्रामेंता खाल तुझ्या कश्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुजे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी भोगी सारको. तुजे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर, जो जियेताय आनी रास करताय ससनांच्या ससना. आमेन. भाग्यवान Padre Pio Papa, प्रकाश स्वरूप ख्रिस्ता सारख्या आमचे पासून माग बाबा, सच्चा कामी देखील तुझ्या आशीषीचे ते दुर्बळ वाटे सांपियो आमा पासो विनती कर. ख्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फौजोंचे खातीर देवा तुवें कापोचीन याजक सांपाद्रे पियोक तुज्या पुता जेजूच्या कश्टांनी एक विशिश्ट तरान वांटेली जावचें वर्तें भाग फावो केलें. ताच्या मेहनतीन आनी कितें हांव अत्रे घेवन मागता ही कृपा दया कर आनी चड जावन जेजूच्या मरणांत एक जावन जियोवची आनी ताच्या जिवंतपणाचे महिमेंत पावची कृपा तूं आमकां फावो कर. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. ये म्हज्या जेजू तुवें सांगलाय मागा आनी तुमी घेतल्या सोदा आनी तुमकां मेळटलें, बडया आनी तुमकां उक्तें जातलें. आपले हांव बडयता सोदता आनी मागता तें म्हाका मेळचें कर. सर आमची ते सवा आमी सम्याच्या पांय तळा दवरया. सांपाद्रे पियो थंय विनती करया आमच्या ते सवां खातीर मागोवंक. प्रत्येक जावन आमी मागया झूज रावोंक शांती समाधान सगळ्या संवसारार स्थापीत जावंक, तशेंच कश्टांत आसच्या लोकांक रक्षण मेळोवंक. सर्व पिडेस्त भावा भयणींक बरी भलायकी मेळोवंक आनी जें कोणें आमचे लागीं मागोवंक विचारला ती ते सवा आमी समेच्या पांय तळा दवरून संपाद्रे पियो लागीं विनती करया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजे कशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं.
आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मुक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले येसुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुझ्या कुशीचें फळ जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कडेन आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशा आदी तशा आतां सदां सर्वदा आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजात तुजेर हांव पातयेता. ये म्हज्या जेजू तुवें सांगलाय सतत हांव तुमकां सांगता म्हज्या नांवान कितें तुमी मागल्यार म्हजो सर्गीचो बाप तुमकां दितलो. आपले बापा कडेन तुजे नवे मागता तें म्हाका फोव कर. आमच्या बापा सर्गेच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मुक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुझ्या कुशीचें फळ जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कडेन आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशा आदी तशा आतां सदां सर्वदा आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजात तुजेर हांव पातयेता. ये म्हज्या जेजू तुवें सांगलाय सतत हांव तुमकां सांगता सर्ग आनी संवसार सरात पूण म्हजें उतरां सराशीं नात. आतां हांवें मागलें लाभतलें म्हूण खंडीत भरवोसो म्हाका आसा. आमच्या बापा सर्गेच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मुक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुझ्या कुशीचें फळ जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कडेन आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशा आदी तशा आतां सदां सर्वदा आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजात तुजेर हांव पातयेता. ये जेजूच्या भोव पवित्र काळजात कश्टांतल्यान थंय दया दाखय नासता रावचें तुका असाध्य. आमचेर निर्भाग्य पातक्यांचेर तुजी काकूळ दाखय. तुजी आनी आमची मोवाळ आवय मरियेच्या दुखेस्त आनी दुलोभी काळजा मारिफात आमी तुजे लागीं मागची ही कृपा तूं आमकां लाभय. नमान राणये काकुळतीचे माये नमान आमच्या जिवा अमृत आनी भरोशा तुका मेळलो मरता आनी प्रदेशी वेळची बळटा. ह्या दुखाच्या कणांत आसता अस्कार उस्कार सोण आमी तुका रुदान करता. तर तूं आमचे शिकाये तुजे काकुतीचे दोळे आमचे वयर परती. आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैव फळ तुझं आमकां दाखय. ए दयाळी ए मोगाळी ए दुलोभी आमकारी मरिये भगवंती देवाचे मसोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी पावलोंचे खातीर सांजोजे जेजूच्या पोसक्या बापा आम्हा पासत विनंती कर. सांपियो कलदीन सांपियो आम्हा पासत विनंती कर. सांपियो देवाच्या मोगान पेटलेल्या आम्हा पासत विनंती कर. सांपियो आवय बापाय खालतो जावन जियेल्ल्या आम्हा पासत विनंती कर. सांपियो कश्टान वरां तिरसाण सांबाळलेल्या आम्हा पासत विनंती कर. सांपियो फ्रांसीस आसीच्या पाटलावदरा आम्हा पासत विनंती कर. सांपियो कापुचीन वर्दीच्या अलंकारा आम्हा पासत विनंती कर. सांपियो सोम्याच्या पाशवांच्या गायांनी नेटयलेल्या आम्हा पासत विनंती कर. सांपियो येवकरिस्त थंय भक्तीन भरलेल्या आम्हा पासत विनंती कर. सांपियो कुमसरच्या सक्रामेंता मुखांत बापाची काकूळ तूं दाखयल्या आम्हा पासत विनंती कर. सांपियो विधेयपणाच्या आदर्श आम्हा पासत विनंती कर. सांपियो मागण्या थिरसण सांबाळलेल्या आम्हा पासत विनंती कर. सांपियो तुझ्या शांतीपणान खालतो सरल्या आम्हा पासत विनंती कर. सांपियो सर्व याजकांक आदर्श जाल्ल्या आम्हा पासत विनंती कर.
आत्म्या सांपियो आत्म्याच्या बचावा खातीर वावरल्या आमा पासत विनंती कर सांपियो पिडेस्तांक भलायकेच्या दायजा आमा पासत विनंती कर सांपियो गरजेवंतांक तक्षण पावच्या आमा पासत विनंती कर सांपियो तुका उलो मारतल्यांच्या बरवोशा आमा पासत विनंती कर सांपियो आमा समेस्तांच्या आदारा आमा पासत विनंती कर सांपियो आमा पासो विनंती कर क्रिस्ताच्या बसण्याक आमी पावलोंचे खातीर प्रार्थुया ये देवा तुझ्या सेवका सांपियो समर्पित जिणेक आपोवणें दिवन विविध कुरपे देण्यांनी भरलोय आनी भगेवन फ्रांसीस सासयच्या शेतान क्रिस्ताचो याजक जावन मागलोय ताच्या मागण्या आनी पुण्या वरवीं आमी आमकां फावो जाल्ल्या बेसांत तिरसणेन रावून क्रिस्ताक साक्षीदार जावन जियोंक आमकां तुजे कुरपे देण्यांनी भर म्हणून आमी मागतां क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन सर्वेश्वर तुमकां आशिर्वाद दिवं आनी तुमकां सांबाळूं आमेन सर्वेश्वर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर फांको आनी तुमची दया दाखोव आमेन सर्वेश्वर तुमी सांपियोचेर दवरली भक्त मानून घेवं आनी तुमची मागणी फळादीक करूं आमेन आनी सर्पदेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन ह्या मिसात सभा हे बरी आसात देवादेन जाल्ल्या एमील आनी रॉबर्ट अब्राव पसो तुमी सिता सोफिया आनी मिल्टन अब्राव सांपियोच्या मनाक अर्गामी सांदिता मेळिल्ल्या सर्व उपकारां खातीर राणी जॉयल डिमोलीच्या आत्म्याक मिसिता रिन्ना डिमेलो जॉन बॅप्टिस्ट डिसोच्या आत्म्याक कॅथरीन जुलियाना डिसोच्या आत्म्याक मिसितात जेम्स एन डिसोजा आनी कुटाम तशेंच अर्गामी सांदिता जेम्स एन डिसोजा आनी कुटाम अर्गामी सांदिता रोहन डिसिल्वा अर्गामी सांदिता मॅसी नाझरेत सांपियोच्या मनाक अर्गामी सांदिता सिप्रियन वास बेन्नी पत्रावाच्या आत्म्याक मेसिता फ्लावी डिकोस्टा स्टॅनी विल्यम लोबच्या आत्म्याक मेसिता ब्रायन मोरस आनी कुटाम ह्या तेसावां खातीर आमी मागता आसतना आमच्या खासगी तेसावां खातीर मागोवंक ह्या मिसा वेळी आमी उगडास दवरया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो आमचो देव जावन आसा दयाळ आनी काकुळदार आनी तो आमचो मोग करता. कोणेय आमकां सांडून गेल्यार जम दिल्ल्या आवयनी आमकां सांडून गेल्यार हांव तुमकां सांडचो ना म्हूण जेजू आयच्या पयल्या वचपांत आमकां बसयता आनी खंडीत जावन ताच्या बसवण्यांक तो विश्वासी जावन आसा. हे आमच्या दिसपट्ट्या जिणयेंत आमी अनुभव करन आसाव. आमच्या कुटुंबांच्या संद्यांनी आमकां सांडल्यार पूण देव आमचे थंय सदांच आसा. देव आमचो मोग करता. देव आमच्या कुमकेक येता.
पूण जायते पावटी आमच्या जिणेंत आमी ताच्या मोगाक विश्वासी रावोंक आमी चुकोवन पडल्यावो. जशें तो दयाळ आनी काकूळदार जावन आसा तशें आमी दयाळ आनी काकूळ जावंक आमी चुकल्याव. त्या पासून देवाचें बोगसणें आमी मागया. सर्व आमचीं पातकां आमी वळखून घेवया. दैवीक काकुतीचेर आमी बोवात खंचोवन सर्व आमी संगता म्हणया. हांव पातकी पदरा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसरून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विसरून वायट धरून आनी बरें विसरून हांवें जाती पथकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ज्या पासत बऱ्यो सदां संकार मरे सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भावा भयणीनो तुजे खातीर आमच्या श्रेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता हांव. सर्पदेदार देव आमची काकुळट कर आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनांच्या जिविता पावो. आमेन. प्रार्थया. खणवळ्या बापा बोऱ्यांक तूं इनाम दिताय आनी पाताळ रडतेल्यांक तूं बक्षिताय. खलतेपणी तुजे मुखार येवन आमचो गुन्यांव वळखून घेता. तर आमची काकुळट कर आनी आमची पातकां बोगोस. आमच्या समिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवड चलयता ससनांच्या ससनां. आमेन. इजाया प्रवादेच्या पुस्तकांतलें वाचप. सर्वीस परोशें म्हणटा, दया दाखोवच्या वेळार हांवें तुका जाप दिली. सडवणेच्या दिसा हांव तुका पावलो. देश उद्धार करूंक आनी पाड पडुल्लें दायज वांटून दिवंक हांवें तुका आकारला आनी म्हजे परजेक एक करार कसो नेमून दिला. कैद्यांक हांव म्हणटलो, भायर सरा, काळोखांत आसलेल्यांक दिश्टीक पडा. वाटे देगेन तांकां सरव मेळटलो आनी रिते दोंगर सोरोवाचें मैदान जातलें. तांकां केदींच भूक वा तान लागची ना. दगीचें वारें वा वत तांकां मारचें ना. कित्याक जो तांची दया करता तो तांकां चलयतलो आनी उदकाच्या झरीशीं तांकां पावयतलो. सगळे म्हजे दोंगर कातरून हांव एक रस्तो करतलो आनी म्हजें राजमार्ग उबार करतलो. पळया, तीं पयस पयस तावन येतात. थोडीं उत्तरेतावन आनी अस्तंतेतावन आनी थोडीं सिनेमातावन. मळबा संतोशान बोब मार, पृथ्वे उल्हासीत जा. पर्वतानो आनंदान गायन करा, कित्याक सर्वेस्पर आपले परजेक बुजवण दिता आनी आपल्या कश्टतल्या लोकांची दया करता. पूण सियोनान म्हळें, सर्वेस्परान म्हाका सांडला, सर्वेस्पर म्हाका विसरला. एक स्त्री आपल्या दुदाच्या बाळाक विसरत काय? आपल्या कुसवाच्या भुरग्याची ती दया करची ना काय? पूण ती पर्यांत विसरत जाल्यार हांव तुका विसरचो ना. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. सौमी दयाळ आनी काकुळदार, सौमी दयाळ आनी काकुळदार, सौमी दयाळ आनी काकुळदार, सोसनी कयन आनी प्रिती मोगान भरलोलो. सोमेस्तांक सर्वेस्पर कितलो बरो, सगळी आपली रेसनी थंय कळवळायेन
पडलेल्या सर्वेस्पर हात दिता भगवल्या तो नीट उबी करता सर्वेस्पराच्यो वाटो सगळोच नीतिवो सर आपल्या करण्यांनी तो दयाळ आपणाक उलो मारतेल्या सौमेस्ता वय खऱ्या मनान उलो मारतल्या सर्वेस्पर लागीं आसा उद्गार वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत राया वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत राया हांव पुनर्जीवनपण हांव सुजीव म्हणटा सो मी जो कोण म्हाका सत मानता तो सासणाक मोरा सोना वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत राया वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत राया सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जुवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्थ तुका सौम्या त्यावेळी जेजून वसुदेवांक जाप दिली म्हजो बाप सदां नीत वावरता हांवें तसोच वावरता ह्या पासत ताका जिवेशी मारी जय म्हणली वसुदेवांचें हट आनीकी बोळ जालें कारण तो साब्बाताचो कायदो मोडतालो मात्र न्हय देव आपणाचो बाप म्हणून सांगीत आपणाक देवाकच सम करतलो जेजून तांकां हे परी जाप दिली सतच हांव तुमकां सांगता बाप कितें करता तें पळयोवन पूत करता शिवाय आपले सक्तींच पूण कांयच करूंक शकना जें बाप करता तेंच पूती करता कारण बाप पुताचो मोग करता आनी आपूण कितें करता तें सक्कड पुताक दाखयता आनी वर्त्यो करण्यो ताका तो दाखयतलो तवळ तुमी अजाप पावतल्यात कशें बाप मेल्ल्यांक उठोवन जीव दिता तशेंच पोती आपणाक जाय तांकां जीव दिता ह्या शिवाय बाप कोणाचीच जडती करिना जडती करचें सगळें हक्क ताणें पुताक सोडून दिला समेस्तांनी आपणाक मान दिल्ले बरी पुताकी मान दिजे म्हण बापाची खोशी देखून जो कोण पुताक मान दिना तो ताका धाडलेल्या बापाकी मान दिना सतच हांव तुमकां सांगता जो कोण म्हज्या उतरांक कान दिवन म्हाका धाडलेल्याक सत म्हणटा ताका सस्नीक जिवीत मेळटा ताचेर ख्यास्तीचें फर्माण पडचें ना तो येदोळचो मरणांतलो उतरून जिविताक येवन पावला सतच हांव तुमकां सांगता मेल्ल्यांनी देवाचो पुताचो ताळो आयकुचो काळ येतलो मात्र न्हय तो येदोळचो आयला जे कोण हो ताळो आयकतात ती जियेतलीं जशें आपण स्वजिविताची जर तशें बापान पुताके स्वजिविताची जर जायसो केला त्या शिवाय जडती करचो अधिकार ताणें पुताक दिला कारण तो मनशा पूत इतलें आयकून तुमी अजाप जायनाकांत मेल्ल्या समेस्तांनी ताचो ताळो आयकून समाधांतले भायर सरचो वेळ येतलो
जाणी बरें केलां तें जिवीत भोगोंक आनी जाणें वायट केलां तें केस्त सोंसूंक उरतलें. म्हजे सक्तीन हांव कांयच करूंक शकना. बापान म्हाका सांगल्लें बरें हांव नीत करतां. म्हजीच खुशी करूंक सोदिनासता. म्हाका धाडलेल्याची खुशी हांव पाळटां. देखून म्हजें फैसल निती बरीत. देवाचें उतर हें. वाकणे तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आयच्या सुवार्थेंत आमकां जेजू आपल्या बापा विशांत बापाची खरी वळख तो आमकां करून दिता. पयल्यान पयलें तो सांगता, म्हजो बाप सदां नीत वावरता, हांवें तसोच वावरता. जेजू जावन आसा देवाचें प्रतिरूप आनी अशें जें कितें बाप करता तें पोवती करता. Jesus is the reflection of the heavenly Father. आनी अशें आसता मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आमी सर्व जेजूचे पाटलावदारी आनी क्रिस्ताचे आमी जावन आसा. जशें जेजू बापाचो प्रतिरूप जावन आसा तशें आमी जेजूचें प्रतिरूप आमी हर एकल्यांनी जावंक जाय. जशें जेजू बाप जें कितें बाप करता तशेंच जेजूय करता, तशें आमी जेजून फरमायल्ल्या बरें आमी करूंक जाय. जेजू सांगता, म्हजो बाप सदां नीत वावरता. कसलो वावर तो? आनी जेजू ही बापा संगी सदांच वावरता. कोणा पासत ते वावरतात? ते वावरतात आमचे पासत. जशें आमची आवय बापूय वावरतात, दीस रात तीं गळतात. कोणा पासत? ती तांचे पासत मात्र न्हय, तांच्या भुरग्यां पासत, भुरग्यांच्या फुडारा पासत. पूण हांगासर सर्गेचो बाप आनी तशें जेजू क्रिस्त ते वावरतात कोणा पासत? आमचे पासत. सर्गे संवसाराच्या सुखा खातीर न्हय, संवसाराच्या खाणा खातीर न्हय, आमच्या दिसपडतो ग्रासा खातीर न्हय, बगार आमच्या आत्म्याच्या बचावे खातीर. ते आमकां निरंतर आमच्या सोदनेर आसात, निरंतर आमकां रक्षण दिवन आसात, निरंतर आमकां सुडका दिवन आसात. आनी त्या देखून तांचें काम, तांचो वावर जावन आसा आमची बचावी. आनी हो वावर आम्हा हर एकल्याचो जावंक जाय. आमी वावरूंक जाय आमच्या आत्म्याच्या बचावे खातीर. ह्या संवसाराच्या संगती आपणावच्या खातीर न्हय, ह्या संवसाराच्या संगतेंत आमी ग्रेस्त जावच्या खातीर न्हय, बगार आमच्या आत्म्याच्या बचावे खातीर. जें कितें आमी करता तें सर्व आमी आमच्या आत्म्याच्या बचावे खातीर तें वंदून आसूंक जाय. दुसऱ्या सुवातेर मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, जेजून सांगचें बापा विशांत जावन आसा, जें बाप करता तें पूत करता, कारण बाप पुताचो मोग करता. बाप आम्हा हर एकल्याचो, आमचो देव आम्हा हर एकल्याचो मोग करता. जशें जेजू ताच्या वर्त्यांतून तो बसयता, बाप पुताचो मोग करता, अशें आमी निजायकी सांगूंक जाय. आमच्या जन्येंत आमी अनुभव करन आमी सांगूंक जाय, म्हजो देव म्हजो मोग करता. जेन्ना हें आमी निजायकी समजून घेता तवळ आमी देवा खातीर, देवाच्या मोगा खातीर आमी कितेंय करूंक शकता. आनी त्या देखून जेजू ही ताच्या जन्येंत ताचें जिवीतच संपूर्ण रितीन तो विधेय जालो. ताचें संपूर्ण रितीन ताचें जिवीत संवसाराच्या सोडवणे खातीर समर्पण दिलें. कित्याक ताका कळीत आसलें, म्हजो बाप म्हजो मोग करता.
तर देवाचो मोग आमी निजायकी आमी अनुभव करना आमी ते निजायकी आमी थीर करता तर आमी देवाच्या मोगा खातीर आमी कितेंय करूंक शकतले आहो. तशेंच आमच्या कुटुंबांत जर तर जेन्ना भुरग्यांक म्हजी मम्मी म्हजो डॅडी म्हजो मोग करतात म्हणल्यार चिंता तांचो अनुभव ती भोगल्यात तर तीं भुरगीं आवय बापाय खातीर सदांच रणी जावन आवय बापायच्या बरेपणा खातीर आवय बापायक संतोश करच्या खातीर ती कितें जाल्यार करूंक साध्य आसा. त्या देखून मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो तांकां हो मोगाचो अनुभव आवय बापाय जावन वडिलां जावन आमी दिवंक जाय. आनी तो मोग दिवचें म्हळ्यार फकत संवसारी वस्तू मात्र दिवचे न्हय, बगार जायके तांचें कितें कश्ट दूख समस्ये ते आमी समजून घेवन तांकां आमी संगात दिवचो. आनी जेन्ना ते आमी करता आनी तवळ निजायकी तांकां कळीत जाता म्हजी मम्मी म्हजी डॅडी निजायकी म्हजे खातीर जायतो मोग करता, जायतो हुस्को तांकां म्हजे थंय आसा म्हणून तांकां भोगता, तवळ तुमचे तावन केदेंच तीं पयस वेचिनात. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो बाप म्हजो मोग करता म्हणून जेजू सांगता. तर जर तर हांवें तुमकां विचारलें तर आवयचो मोग व्हरतो की वा बापायचो मोग व्हरतो? कोणाचो मोग व्हरतो जावन आसा? आवयचो मोग. पूण आयच्या वचपांत आमकां कळीत जाता आवयच्या मोगाच्या की बापायचो मोग व्हरतो जावन आसा. त्या देखून जेजू हांगासर वाचपांत आमी आयकता इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांत आमी पळयलें एक स्त्री आपल्या दुदाच्या बाळाक म्हणजे आवय आपल्या बाळाक विसरा जाल्यार पूण हांव तुमकां विसरचो ना. म्हणजे आमचो बाप आमचो देव आमकां केदींच विसरचो ना. आवयच्या मोगाच्या की बापायचो मोग बापाचो मोग देवाचो मोग व्हरतो जावन आसा. तर मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो आमी त्या मोगांत आमी सर्वांनी वांटेली जावंक जाय. तिसऱ्या सुवातेर जेजू आमकां आपल्या बापा विशयांत सांगता बाप मेल्ल्यांक उठोवन जीव दिता. आमचो देव जीव दिवचो जीव दातार तो जावन आसा. त्या देखून ताच्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारी धाडलो आमकां संपूर्ण जिवीत मेळच्या खातीर. त्या जिविताच्या दाताराक आमी रणी जावन ताचे थंय आमी सदांच विश्वासी जावंक जाय. आनी जो कोण जेजूक पातयेता तो संपूर्ण जिवीत जोडटलो. आनी अकरेचें जावन मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो बाप कोणाचीच जडती करिना. आयच्या अंतरगितांत आमी गायलेलें जावन आसा सोमी दयाळ आनी काकुळदार. तो आमची जडती करिना, बगार तो आमचो मोग करता, आमचेर तो दया दाखयता. तर आमी दयाळ जावंक जाय. बापाचें प्रतिरूप जावचें म्हळ्यार आमी दयाळ आनी काकुळदार जावचें. तर हें सर्व जशें आमचो बाप तशें आमी भुरग्यांनी बापा बरीं जावंक जेजू थंय आमी बरी देख घेवया आनी जेजू बरी आमी त्या वाटेन चलोवन आमी बापाची मोगाची भुरगीं जावंक जाय अशी कृपा ह्या येवकरसाच्या बलिदाना वेळी आमी प्रत्येक जावन मागया. आमेन. मोगान
म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर्पदेदार देव बापाक मानतात तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी केपेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेश्वर, या बलिदाना वरवीं आमच्या पातके सैंबाची कथा कणवळ लायेन दोन काड आनी आमकां अदेक नवी मनशां करून तुजी सडवण सोडूंक आमकां पावय. या आमी मागता क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सर्पदेदारा आनी ससनांच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या कुडीक आमी दंडवण दितना अवगणांचें तूं बोळ मोडताय. आमचें मनां उंच उबारताय, वेगवेगळे सुगूण वाडयताय आनी क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं ससनाचें इनाम आमकां दिताय. त्याच जेजू उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दळबार तुजे तर महिमा वखणटात. तांचे संगताय आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र. तुमचो सगळ्या पवित्रपणांची झर तुज्या पवित्रत्म्यान धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें वोंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पणची. तेच बरी जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी ससणी खराराचें हें रगत पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासोत आनी समेस्त मनशां पासोत तें वारावतलें. हे म्हज्या उगडासा करात. भावार्थाचो घट परगटुया. तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयलाय सोमिया. संवसाराच्या चड वंदारा आमची बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो वोंडो आनी सडवणीची काल तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वर, के प्रतिमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास करे आनी लियो आमच्या भगवंत बापा, पेट पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय.
पुनः जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणींची काकूळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत म्हाका मळपळेवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागतांव. आमको आरमरिये देवाचे माये संगाते भाग्यवंत जुजे भाग्यवंत दमदता आनी सर्व काळे तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावोंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका सस्नाच्या सस्ना. आमेन. आमच्या सडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन आतां आमी भक्तीपणी म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमची चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताळणें पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेश्वराचो वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सबस्कय आमकां दी. सर्गेचें बाग आनी आमच्या सडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुतींच पदकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदता मुळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येताय आनी राजवट चलयताय सस्नांच्या सस्नांक. सोम्यांची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसो. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती पाठोवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. समिया जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत जगत्यान सगळ्यांना जावन तुजे काकून तुजी भलायकी आनी वखद मेळोवन. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ते शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत आमी सर्व सुभागी. पूण तुज्या उदकानूच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत म्हाका सस्नांच्या जिविता सांबाळून.
प्रार्थुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांक आत्मी वखद जावच्या हो उंडो आनी दाखांसरांचो संस्कार तुज्या पुतान घडोवन दवरला. तो आमकां ख्यास्तेचें कारण जावंक निर्मी नाका. बगार ताचे वरवीं आमकां तुजें जिवीत आनी सडवण मेळाची कर म्हण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो. सर्पदेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून या क्रिस्ताच्या शांतेन तुमकां धाडटा. हुंड्याचेर आशिर्वाद. सुमयांचे नावे आमचो आधार. सुमया दयेन आयक म्हजे मागणे. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो. मोगळा बापा, आमचेर तुवें पाद्रे पियोच्या विनवणेन वतल्या सर्व कुरपे देण्या पासत आमी तुका अर्गां दिता. सर्व वस्तू तुजे तावन उपजतात आनी मनशांक दादोस करतात. तर ह्या वेळा आमी मागता हांगासर हाडलेल्या हुंड्याचेर तुजो आशिर्वाद घाल. हे हुंडे स्विकार करतल्या आमच्या आत्म्यांक आनी कुडीक बरी भलायकी, घटाय आनी पोशण मेळो. हे स्विकार केल्ल्या आमच्या जिवनांतली सर्व पिडाशिडा गूण जावं. हे मागणें आमी भोवतीर भावार्थान सांपाद्रे पियोच्या विनवणेन मागता. क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं. Padre Pio, bagien kustaचे kurve निवारण आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.